हॅलो भाईकरांनो, आम्ही आज शिवोले हंगासर आसा। जे आमचे हेल्थ सेंटर आहा पळय शिवोले, शिवोलीम टू म्हापसा रोडाक आसा आमी। जशे तुमकां खबर आसतले की एक 8 दीस जाले, एक वीक हो जालो आमी मारना घोलान एक उदकाचो इश्यू घेतलेलो। तेंका एक तेच्या पयली 8 दिसांच्या पयली एक 7-8 दीस तेंका उदक नासले, आनी आजुनूय तेंका उदक ना। आता 15 दीस जायत येयले तेंका उदक सारकें येयना। टँकरूय तेंकां टँकर जे येता पळय ते 1 दिसांनी 2-2 दिसांनी बीन येता। तेंकां जो फोन नंबर दिल्लो आसा पळय त्या नंबरूय ते लागना, कोण उखलता उखलिना अशें जाल्लें आसा। हांगा तेंच्यांनी तुमी पळोवपाक शकता हे इशू घेना फुडें तेंच्यांनी हांगा खणोन ही पायपलायन न्यू कितें करपाचें केल्लें। मात आतां 8 दीस जाले हे मेन रोडाक अशेंच आसा। सो तुमी पळोवपाक शकता की हांगा कितें जालां, कितले डेंजरस आसा ते, तेतून कोणाचो जीवूय वचोंक शकता। तशेंच आमचो उदेश पांगम तुमकां 1-2 मिनटां सांगतलो हेचेर। सरकारान तुम्ही आता पळोवंक शकता की पीडब्ल्यूडीची कामां कशी हांगासर पेंडींग पडलेली आसा। ती लोकांक एके वटेन 8-8 दीस 20-20 दीस उदक येना, आनी तेंचे काम तेंकां उदक दिवंक जाय म्हणून हे काम चालू आसा। आनी आज पळोवंक अशें जाले 8 दीस जाले हे काम अशें खणून दवरलां, आनी मेन रस्त्याक हे डेंजर आसा सारके, कित्याक लोक केन्ना येवन हितून पडोंक शकता, ही पायपलायन परतूय फुटोवंक शकता। तर मागता हांव कन्सर्न डिपार्टमेंटाक की जाता तितले बेगीन हांगासर येवन तेंच्यांनी तें काम सोपोवचें, आनी वयर लोकांक उदक येना तेंकां उदकाचो सप्लाय दिवचो। देव बरें करूं।